सरकारातली धुसफूस परत एकदा उक्ताडार. कळंगूटचो भाजपा आमदार मायकलाचे मंत्री बाबुशाचेर फार जाय म्हणून बाबूश खाते घेऊन बसला. मात कोयर व्यवस्थापन खात्याचे कांयच काम चलिल्ले ना. गोंयान कोयर उलो प्रकल्प आसात, मात कोयर थंय सोडून सगळ्याक अशी परिस्थिती. फाटली 2 वर्सां खात्याची एक लेगीत बसका जाल्ली ना म्हणून मायकलाची टिका. जे आमी एक प्लॅन केल्लो की बरो प्लांट हिंगा गोंयांत जावचो, जो आमी हिंगासून कर्नाटका धाडटा. ड्राय वेस्ट, आय एम टॉकिंग अबाउट ऑल द जे बेल आमी तयार करतात. प्लास्टीक जावं, शूज जावं, बॅगां जावं, कसलोय वेस्ट आसा जो डिसायड्स बायोमेडिकल वेस्ट, डिसायड्स बॅटरीज एंड अदर थिंग, ई वेस्ट, ते सायडीक धरून बाकीचो वेस्ट सगळो आमी कर्नाटका धाडटा टू पुट इन द सिमेंट फॅक्टरी किल्न. एक बरो प्लांट गोंयांत जावंक जाय आसलो. आमी पोवन बीन येयल्ले, तोय फुडें वचना, कांय फुडें वचना. वेस्ट मॅनेजमेंट मिनिस्ट्री सारकी जाम पडलेली आसा. मिनिस्टर इंटरेस्ट दाखयना दिसता. अजून मिटिंगूच जावंक ना, तेच सांगलें तुका. 2 वर्सां जालीं तुमी वचोन पळया, मिटिंगूच जावंक ना. म्हणजे घेवंक जाय म्हणून घेतल्या मिनिस्ट्री, आनी कितें करता म्हणून तेंकांच खबर ना. बाबुशाचेर टिका करपी मायकलान मात काबरालाची तोंड भरून तुस्त केल्या. कुरचोरे plant is still not getting inaugurated. I am feeling very sad. I know a lot of pressure comes. Nilesh Kabral is also visionary leader. थिंगासरलो आमदार, बरो मनीस तो. तेणे आपल्या आंगार घेतले की आपण बांदतलो म्हणून प्लांट. तेजेरूय प्रेशर आहा. वेरियस कॉर्पोरेटर्स, पंचायत की बाबा तू दुसरो वेस्ट घेयनाका म्हणून. ही इज ऑल्सो अंडर प्रेशर. बट ही इज अ जेन्युइन पर्सन. ही डीड इट. कोण म्हणचो ना आपल्या वाठारान बांद म्हणून. आमी जे भाशेन म्हटलें कलंगुटान बांदा तुमी गार्बेज प्लांट, तसो दुसरो कोण म्हणचो ना. म्हणटा आनी कोणाचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन वचोन घाल, आमचो वेस्ट आमी थिंगा धाडटा. सगळे जाण भियेता. पूण म्हाका दिसता सरकारान पावल मारपाची आज गरज आसा की सावथाचो वेस्ट सावथान, आमचो वेस्ट वेट वेस्ट हिंगासर. मंत्रिमंडळांतल्यान काडिल्ल्या काबरालाची मायकलान तुस्त केल्या आनी मंत्रीपदाचेर आशिल्ल्या बाबुशाक उजरावन काडला. मात मायकल आतांच बाबुशाचेर टिका कित्याक करपाक लागला? काय हीच बाबुशाक मोरया करपाचे दिकेन नांदी काय कितें? ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही.